पंचायत कामगारांनी दिवचल बीडीओ कार्यालयाबाहेर निदर्शना करून 7व्या वेतन आयोगाचे फायदे चालीक लावचे तसेच त्यांची बऱ्याच काळासावन प्रलंबित मागण्यो पुराय करच्यो अशी मागणी केली। पंचायत कर्मचाऱ्यांचेर परिणाम करपी महत्वाच्या प्रश्नांचेर सरकारान उपाय काडूंक ना अशें तांणी सांगले। 7व्या वेतन आयोगाचे फायदे चालीक लावचे, पात्र कामगारांक नियमित करचे आणि नोकऱ्यां संबंधित हेर प्रश्न सोडवचे अशी मागणी घेवन कामगार बीडीओ कार्यालयात पावले। कामगारांनी सरकाराक आपले प्रश्न सोडवपा खातीर बेगोबेग कारवाय करची अशें आवाहन केले। सरकारान ताकतिकेन कारवाय केली ना जाल्यार निषेध चालूच उरतलो आणि तांच्यो मागण्यो मान्य जाय मेरेन राज्यभर निषेध आनीक व्हड जाव येता अशी शिटकावणी दिली। जे डेली वेजीस काम करता ते रेग्युलरायज तांकां करपाचें अशी आमचे 5 डिमांड आसा। व्हिकल सेक्शनाचे ग्रँट, व्हिकल सेक्शन आनी सावंड अशे 2 कॅटेगरी केल्ले आसा। व्हिकल सेक्शन ग्रँटाचे पयशे आमकां रेग्युलर येवचे म्हणून आयज आमी बिचोलीचो बीडीओ ताका आमी निवेदन दिता थ्रू प्रॉपर चॅनल तेणी ते डायरेक्टर सबमीट करपाचें। आमचे जे डिमांड आसा ते बेगोबेग पास जावपा लागून आमचे प्रयत्न आसा। आयज बिचोली सगळ्या पंचायती 17 पंचायतीचे स्टाफ आमचे हांगा आयिल्ले आसा तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता सीएमाक आमी खूब 2016-17 चालू आसा पुणून आयज पासून इम्प्लिमेंटेशन कांय जावना म्हणून विधानसभेन घातलेले तरी आसतना आमचे जाले तुमचे हीच आमकां उतरां मेळटा म्हणून आयज आमी कित्याक ठरला तर गोंयत 12 ब्लॉक आसा, बीडीओ 12 बीडीओ आसा तेन्ना आयज जे दिसा आमी 7 बीडीओंक हे निवेदनां दिता थ्रू प्रॉपर चॅनल त्या पंचायतीचे स्टाफ थंय येवन आतांच आमी 70 ब्लॉकान बीडीओक निवेदन दिल्लें आसा आनी आतां जो आमचो प्रोटेस्ट आसतलो तो 1 पर्यंत हांगा आसतलो। जे आमचे स्टाफ येयल्ले आहा ते बीडीओक निवेदन दितले थ्रू प्रॉपर चॅनल ते गेल्या उपरांत तो डायरेक्टर तेणी सबमीट करपाचें, एक कॉपी आपल्याक दवरपाची आनी आमकां एक रिसीव्ड कॉपी दिवपा जाय अशी आमी आयज मागीर आयज पेडणे बार्देस जाल्ले आतां तिसवाडी ब्लॉकान चालू आसा तशेंच सालसेत ब्लॉक आनी मुरगांव ब्लॉक सावथाचे आयज थंय जातले आनी फाल्यां सकाळीं फोंडा, धारबांदोडा आनी सांगे एक सेक्शन जातलें आनी दुसरें सेक्शन जातलें केपी आनी काणकोण अशी आमी 12 ब्लॉकांनी आयज आनी फाल्यां ही बीडीओ ऑफिसांनी प्रोटेस्ट धरणे धरून बीडीओक निवेदन दिताले। आमी ग्रास रुटाचेर काम करून सुद्दां कसलें काम करता, सर्वे करता, मागीर सेन्सस करता, बीएलओ ड्युटी करता, ग्रामसभा आमी ऑब्जर्वर म्हणून अटेंड करता, त्या विलेजीने पंचायतीन आमकां ऑब्जर्वर म्हणून घालता। आतां परत सेन्ससाचे आनी अशें येता की 2 ड्युटी तांकां गव्हर्मेंट सर्वंट दिता तरी आसतना पंचायत पळोवची पडटा। पूण पंचायत पळयता जाल्यार पब्लीक कितें म्हणटा पंचायतीन स्टाफ ना खंय गेले पूण तांकां खबर नासता बाबा तांकां खंय तरी ड्युटी दिल्ली गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि भक्तिपाय बाळगी।